बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आयज आमच्या नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयच्या दिसाक आमचो विशय जावन आसा गरेब्याची समाजीक सेवा, गरेब्याक संतोश हाडटा. समाजाचे मूळ गराबो. समाज बरो जावूंक दर गरेब्याचेर आसा. गराब्यान आमी दर एक मनीस मोगान एकवटान आनी सेवे चाकरेचें मन घेवन जियेता. जावं घोव बाय, आवय बापूय, भुरगीं, जाणटीं सगळीं एकवटान जेवूंक क्रिस्ती कुटूंब घडोवन हाडटात. दर एक गराब्याचो वांगडी जेन्ना आपली जबाबदारी बरे तरेन पाळटा, त्या गराब्यान संतोश वाडटा आनी आपलो समाजीक वावरूय पाठिंबो दिवंक पावता. तर आमच्या कुटुंबाचो आनी समाजीक वावर देवाक मानवलोलो जावूंक पवित्रपणान एकामेकाच्या आदारान आनी सहकारान देवाचेर पातयेवन वावरूंक संतोशाच्या उमाल्यांनी भरून त्या मिसान वांटो घेवया. जशें ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, ह्या नव्यान फुडें व्हरतना ह्या नव्यानाक आमी केरीत भाशेन मागतले हांव जुसेफ वाज ह्या वाड्यांतल्या वा ह्या विभागांतल्या भावा भयणां खातीर आनी तशेंच आमच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर खरो संतोश जो देव आमकां दिवंक सोदता आनी खऱ्या संतोशान आनी खुशालकायेन आमी जिवची ही देवाची खुशी आमच्या कुटुंबान सुरू जाता, आमच्या घराब्यान सुरू जाता. आमच्या घराबे एकामेकाच्या मोगांतल्यान, सेवे चाकरेंतल्यान एकामेका समें हुस्को दाखोवन खरी खुशालकाय जोडपाची सुवात जावन सगळे आमचे घराबे आयच्या मिसांतल्यान देवा मुखार दवरुया. आनी घराब्यान जे तेली आमी आवय बापूय भुरगीं सोयरीं घरचीं सगळीं एकामेकाचो हुस्को धरून एकामेकाचें आनी आख्या कुटुंबाचें खुशालकायेचें कारण जाल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसांत देवा लागीं मागया. देवाची येवजण सगळे आमचे घराबे खुशालकायेची सुवात आनी मंदीर जावंक, पूण कितलेच आमचे घराबे, कितलीच आमची कुटुंबां जावन आसा सुवात दुखाची, खुशालकाय नासले. कित्याक कांय वांगडी आपल्या स्वार्थान वो कुटुंबाच्या वांगड्याचें चिंती नासतना देवाचे खुशे आड आनी मोगा आडची येतात. देखून अशें आमी बीन आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबाची खुशालकाय चोरला, उणी केला, वो आमी उतरांनी करण्यांनी जिवितांतल्या चालींतल्यान आमच्या कुटुंबाच्या दुखाचें कारण जालां, वो आमच्या कुटुंबाची खरी खुशालकाय आमी काबार केल्या, जाल्यार आयज आमच्या चुकीचें एक फावो तसलो आवय वो बापूय वो भुरगीं एका कुटुंबात आमी जावंक चुकल्या जाल्यार देवाचें बक्षणें आमकां मागया. आनी हीच देवाची बक्षण्याची कृपा मागून म्हणुया. हांव भक्त सर बरेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चार वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या पसरपाच्यो सदांच सांकवार मेळ्ळी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाला विनोदी करात प्रार्थना सोरपोतबेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारोका जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. ह्या गुटांत वांटो घेवन आमच्या सोडवणेच्या पुनर्जीवनपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोश भरीत आसोशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे आतां आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. एथेनांतलो वायट सोडून पावलू कोरिंथाक गेलो. थंय तोल्मान पोंताचो आकुल्या नांवाचो एक जुदीर ताका मेळ्ळो. तो आपले बायलेक प्रिसिला बाराबोर निकतोच इतिल्याक धांवन आयिल्लो, कित्याक सगळे जुदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचें म्हूण क्लाउदिसान हुकूम घाल्लो. पावलू ताचेशी गेलो आनी आपल्या सारको विदोंत कोतारी देखून तांच्या सांगाता तो रावलो आनी तांचे बाराबोर वाव करतालो, कित्याक तीं ताचे भाशेन तोंबू करपी. 2 सोनवारां देवस्थानांत तो वाद विवाद चलयतालो आनी जुदेवांक तशें ग्रिकांक बाबाताक जोडून घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोथ मासिडोनी थांब पावले तेन्ना सगळो वेळ देवाचें उतर परगोसून तो सोदतालो आनी जेजू अभिशीक म्हूण जुदेवांक गवाय दितालो. पूण ते ताचेर कळपले आनी ताका न्हिदेचीं उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपली आवस्था पासून ताणें म्हणलें, तुमचें रगत तुमकां भोसू, म्हजे पाल्यांत हांव येतों. आतां ताण हांव विदेशांशी वेतलो. थंयसरलो भायर सोडून तो जुस्तूस म्हणलोल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक भोजतालो आनी ताचें घर देवस्थाना लागीं आसलें. क्रिस्पान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांक आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याचेर बाबा दवरलो. कोरिंथांतल्या जाणट्या लोकांक पावलूचें आयकून सोत मारलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर.
जोबाब शेकाशेक तितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फाटली. सगळीं म्हणया सोरेस्पोराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबी ताणें केलें उचोद्यां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवीत पावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जोबाब शेकाशेक तितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फाटली. इस्रायेलाच्या कुले ताय आपलो तिरविस्वाशी मोग मोना दवरून सोरेस्पोरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोल्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जोबाब शेकाशेक तितुमीचेर आमच्या देवाची फाटली. शेकाशेक तितुमीचेर देवाची सोडवण फाटली. आखे पृथ्वी गुणगुणान सोरेस्पोराच्या मानाक खुशाल गितां घडून गांव आनंदाचे उलास सोद. जोबाब शेकाशेक तितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फाटली. उद्गार जेजू म्हणटा हांव तुमकां अनोट खोशी सांडचो ना पूण तुमचेशी येतलो आनी तुमची काळजां खुशालकायेन मरगडटलीं. Sorbes tuमचे सोबे असो Sua porcone Gesù Cristace शुभ वर्तमान पास्काचे पोरबे आदी जेजू संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणा जावन आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो मोग केलो पूण आतां सोपुर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. जेजू जेवणा रातचें जेवण चलतालें. जेवणाचो वेलो उठून आपलें आवरण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एक तोस्त घेतलें. तोस्तांत उदक ओतून तो आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोल्या त्या रुमालाक ते पुसोंक लागलो. तांचे पांय धुवन जातूच आपली आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतो आयलो. ताणें म्हटलें हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावूनय हांवें तुमचे पांय धुल्यात जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी एकामेकाक करात.
जेजू क्रिस्ताची शुभ मागे मोगाच्या बाबा भयणीनो, जशें ह्या शुभ वर्तमानाचे सुरवेक आमी आयकले, आपूण आपलो संवसारांतलो बापान दिल्लो वावर सोंपोवन परत आपल्या बापाशी स्वर्गार वेचो वेळ पावलो म्हूण जाणा जावन आपणे मोग केल्ल्या आपल्या लागशिल्ल्या शिसांक अनेक फावटी आपलो मोग दाखयता. आपूण वेचो आसा परत बापाशी, पूण आपणा फाटल्यान जें आपणें केलां तें बरेंपण ह्या संवसारांत आनी ह्या समाजांत तांणी करूंक हांवें आपणें केल्या की सेवा चाकरी उपरांत आपूण स्वर्गार वेतोच आपल्या शिसांनी एकामेका सोबे करूंक आपणें विस्तारलो मोग तांणी आपणा मदें जियोवन तोच मोग मागीर समाजांत हेरां सोबे दाखोवंक निमणे फावटी एक मोगाची गुणां कशी तांकां शिकोवन दिवचे खातीर, सेवा चाकरी करचे खातीर आनी तांकां ते करूंक वेतात तो समाजीक वावर, देवाचो वावर, मोगाचो वावर, सेवे चाकरेचो वावर करूंक तांकां आज्ञा दिवच्या मनान आपूण तांकां उदाहरण जाता. जेवणा वेलो उठता आनी तांचेशी वचून तांच्या पांयां सकला एक तोस घेवन एक जार घेवन उदकाचे आपल्या शिसांचे पांय धुता, तांची सेवा करता. ताच्या काळार दोनी केन्नाच आपल्या शिसांचे पांय धुनासले ओ सेवकाचे पांय धुनासले. सेवक आपल्या दोनयाचे पांय धुताले. पूण जेजू एक दुसरी शिकोण आनी एक दुसरेंच उदाहरण आनी खरी शिकोण तांकां दिवंक सोदता. हांव तुमचो गुरू आनी सोमी जावन आतां हांव तुमचे पांय धुतां, तुमकां सांगूंक आनी तुमकां दाखोवंक की तुमी बीन अशेंच करची गरज. आनी हेच ताणें म्हटलें. पांय धुवन जाल्या उपरांत शेवटाक ताणें म्हटलें, म्हाका तुमी तुमचो गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमचो गुरू आनी सोमी जावन हांवें तुमचे पांय धुल्यात, आतां तुमी वचोन तेंच करात. पयले तुमचे मदें एकामेकाचे पांय धुवात, म्हणजे तुमचे मदें एकामेकाची सेवा चाकरी पयली करात, तुमचे मदें एकामेका सगळे मोग दाखयात, तुमचे मदें एकामेका सगळे हुस्को दाखयात जशें हांवें तुमकां केलां. आनी जेन्ना तुमी तुमच्याच मदें म्हणजे 12 जाणां मदें हो मोग जे केल्यात, ही सेवा चाकरी जे केल्यात, हो हुस्को एकामेका सगळे दाखयतल्यात, ही सोमचीकाय चुकतात तेन्ना एकामेका सगळे दाखयतल्यात, तेन्ना तुमकां सोंपें जातलें म्हज्या राज्याची तत्वां मागीर हांगासर वचून भायर दुसऱ्यांक समाजांत आसलेल्यांक दाखोवंक आनी शिकोवंक. तुमी पयले तुमचे मदें तें करूंक जाय. देखून हांव आयज तुमकां हें उदाहरण दिता तुमचो सोमी आनी दोनी कसो. आनी आमी जाणो आनी आमी आयकलां कशे भाशेन हें पयले कुटूंब जेजूचे ताच्या शिसांचे जेजू कडल्यान शिकता. जेजू स्वर्गार वेतोच येता त्या आयताराक आमी ह्या जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब करतले. जेन्ना जेजू स्वर्गार गेलो तेन्ना मागीर शीस हेंच करूंक लागले. मोग, सेवा चाकरी, देवाचे राज कोळण्यांनी दाखोवन परगटूंक लागले. आनी देखून धर्म वाडलो, मोग वाडलो, क्रिस्तांवां वाडलीं. दुसरी क्रिस्तांवां तांकां पळोवन, दुसरी मनशां तांकां पळोवन आपूण क्रिस्तांवां जावंक धर्म तुका सांगाता लागीं सोडली. मोगाळ बाबा कित्याक हांव हें सगलें सांगता. जेजूचे शीस पयले आपल्या कुटुंबान जेजू कडल्यान मोग जिवंक शिकले. जेजूचे शीस पयले आपल्या 12 जाणांच्या कुटुंबांत एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक शिकले जेजू कडल्यान.
जेजूचे शीस आपल्या कुटुंबान पयले एकामेका सगळे सोबचिकायेचे हुस्क्यान बोललेले जावंक शिकले आनी मागीर तेच तांणी आपल्या कोरड्यांनी आनी उतरांनी मागीर हेरांक परगोटले. आयचो विशय आमी घेतला आमच्या कुटुंबान आमी एकामेका सगळे समाजीक सेवेची जावन आमची कुटुंबां खुशाल करुया. आमकां आमच्या कुटुंबान संतोश हाडुया. इंग्लीश भाशेन एक सांगप आसा, द फॅमिली इज द बेसिक सेल ऑफ द सोसायटी. दर एक कुटुंब जावन आसा हे मुळावे आंग समाजाचें. समाज जर बरो जातलो, समाजांत तर मोग आसतलो, समाजांत तर समजीकाय आसतली, समाजांत तर एकामेका सगळ्या मनशांचो हुस्को आसतलो, ताची सुरवात जावंक जाय कुटुंबान. कित्याक जायतीं कुटुंबां एकठांय करून समाज जाता. कुटुंबां मोगाची जाली जाल्यार समाज मोगाचो जातलो. कुटुंबां समजीकायेची जाली जाल्यार समाज समजीकायेचो जातलो. कुटुंबांत तर रावतात ती आवय बापूय भुरगीं आनी सोयरीं मोगान सेवेक चाकरेन हुस्क्यान जेली जाल्यार तेंच मागीर त्या कुटुंबांतल्यान समाजान घेतलेलें. सोसायटी इज अ कॉन्सेप्ट, एक आयडिया ती. कुटुंबां गरजेची. जायतीं कुटुंबां एकठांय करून समाज जाता आनी कुटुंबां बरीं जालीं जाल्यार समाज बरो जातलो. आमी जायते फावटी दुसऱ्यांक बोटान दाखयता, समाजाक बोटान दाखोवन म्हणटा कितें म्हूण घडटा संवसारांत, कितलें वायट म्हूण घडटा संवसारांत. ताची सुरवात खंय जाता मोगाळ भावा भयणीनो? वायटाची सुरवात खंय जाता? वो बऱ्याची सुरवात खंय जाता? समाजान बरेपण येवं, वो समाजांतलें नश्ट वायट पयस जावं आनी खरो संतोश समाजांतल्या सगळ्या वांगड्यांक मेळूं, ताची सुरवात कुटुंबांत जावंक जाय. द फॅमिली इज द बेसिक सेल ऑफ द सोसायटी. वॉट हॅपन्स इन द फॅमिली दॅट वील हॅपन इन द सोसायटी. जें समाजान जें कुटुंबान घडटा तें मागीर समाजान घडटलें. सो आमी दुसऱ्यांक ब्लेम करचे बदलेक, दुसऱ्यांक बोटान दाखोवचे बदलेक आमी आमच्याच कुटुंबाचेर देख नदर घालची गरज आसा. म्हज्या कुटुंबांत एक आवय, म्हज्या कुटुंबांत हांव एक बापूय, म्हज्या कुटुंबांत हांव एक भुरगो वा भुरगें. हांव कसो वागता म्हज्या कुटुंबांत? म्हज्या कुटुंबांत मोग आसा काय? म्हज्या कुटुंबांत शांती समाधान आसा काय? म्हज्या कुटुंबांत ल्हानटीकाय आसा काय? म्हज्या कुटुंबांत एकामेकाची सेवा चाकरी जाता काय? वो हांव सेवा चाकरी घेवंकूच बसलां. हांव म्हज्या कुटुंबांत जावं म्हज्या भुरग्यांचे, जावं म्हज्या आवयचे, जावं म्हज्या बापायचे, जावं म्हज्या बायलेचे, जावं म्हज्या घोवाचे सेवे चाकरेंतल्यान पांय धुता काय? थंयसर तर तूं करिनाय. फॉरगेट अबाउट यू डुईंग इट आउट देर इन द सोसायटी. तुज्या कुटुंबांत तर तूं मोग करिनाय, तूं समाजान मोग करचो ना. कित्याक मुडावी शाळा बरेपण शिकपाची, बरें तें करपाची जावन आसात आमची कुळां, आमची कुटुंबां. The first school where we can learn how to live out there in the society is our home. आमची घरां, आमची कुटुंबां, आमचे मदें आसलेले संबंद. थंयसर आमी शिकता, थंयसर आमी वाडटा, थंयसर आमी समाजाक बरेपण दिसतार आमचे प्रयत्न जावंक जाय. आनीक इंग्लीश भाशेन म्हणलें आसा, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. चॅरिटी बिगिन्स एट होम. खरो मोग आनी सेवा चाकरी पयलीं कुटुंबान सुरू जाता. वय आमी जायते फावटी चिंतता, येवचिता समाजान बरेपण हाडूं, समाज बरो जावचें हें आमचें हावेस आनी आवडे. पूण ताची सुरवात जावंक जाय आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत. आमी नाझारेथच्या कुटुंबाक जेजू, मारिया आनी जुझे पवित्र कुटुंब म्हणटा, भाग्यवंत कुटुंब म्हणटा.
आमी तांकां भाग्यवंत आनी पवित्र म्हणून ओळखूंक पावल्या, कित्याक ती भाग्यवंतपण, ती मोग, ती सेवा चाकरी, ती सोमचिकाय, ती बोगसणे, ती ल्हानलीकाय पयलीं तेगाय एकामेका सोबें जेली. जुजेन मारयेचो मोग केलो, मारयेन जुजेचो मोग केलो, जेजून मारयेचो जुजेचो मोग केलो. हांवें एक चित्र पळयलें कुटुंबाचें, पवित्र कुटुंबाचें, मारिया, जुजे आनी जेजू हांच्या. कितें त्या चित्रांत आसलें? मारिया आपल्या खांदार उदकाचो कळसो घेवन येता. जुजे मारयेचो पती आपल्या हातांत पर्वत घेवन लाकूड कातरता. आनी जेजू आपल्या खांदार एक फोळें लाकडाचें आपल्या बापायशी, जुजेशी घेवन वेता. सगळीं काम करतात, सगळीं सेवा चाकरी करतात, कुटुंबाच्या उदार पोसणा खातीर तेगाय वावुरतात. हें चित्र गोडे जायत, पूण म्हाका दुबावूच ना. अशी जाली वागणूक पवित्र कुटुंबाची. म्हाका दुबावूच ना. जेजून, जुजेन आनी मारयेन तेगांनी त्या कुटुंबान पूर्णपणी एकामेकाची सेवा केली, पूर्णपणी एकामेकाचे पांय धुले, पूर्णपणी एकामेकाचो मोग केलो, पूर्णपणी एकामेकाक ती समजूक वावुरली, पूर्णपणी एकामेका सोबें हुस्को दाखयलो. देखून तें कुटुंब पवित्र जालें. देखून तें आमच्या कुटुंबाक एक नमुनो कसो आमी घेता आनी त्या कुटुंबाक आमी पवित्र कुटुंब म्हणटा, भाग्यवंत कुटुंब म्हणटा. आयज गरज आसा फकत हेरा कुटुंबाक पळोवन, पवित्र कुटुंबाक पळोवन म्हणप तें कुटुंब पवित्र. वॉट अबाउट डुईंग आवर फॅमिलीज and making them into holy families? आमची कुटुंबां पवित्र करूंक आनी आमची कुटुंबां पवित्र करूंक आमचो समाज पवित्र करूंक, आमची कुटुंबांत बरेपण विस्तारूंक, आमच्या कुटुंबांत एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक, खरी खुशालकाय आवय बापूय आनी भुरगीं कशी आमचे मदें जियोंक कितलें गरजेचें. आयज जायतीं कुटुंबां कश्टावतात, दुखांत आसात, पिडेंत आसात, कश्टावतात आनी जायतें दूख सोंसतात. जायते फावटी हें दूख ह्या कुटुंबाच्या वांगड्या वरवींच त्या कुटुंबांत येता. अ लॉट ऑफ सफरींग अँड पेन इन आवर फॅमिलीज कम्स बिकॉज ऑफ द मेंबर्स, द बिहेवियर ऑफ द मेंबर्स. तांचे वागणुकेक लागून, तांच्या स्वार्थाक लागून, तांच्या आपलेपणाक लागून, तांकां कुटुंबाच्या वांगड्याचें पडूंक ना. देखून आयज आमकां विचार करुया, एक आवय कशी म्हज्या कुटुंबांत हांव कशी जियेतां, म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर हांव वावुरतां वो हांव स्वार्थान जियेतां. एक बापूय कसो हांव म्हज्या कुटुंबान कशे भाशेन जियेतां, आख्या म्हज्या घरकान्नीच्या फायद्या खातीर, म्हज्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर हांव जियेतां, तांच्या खुशालकाये खातीर हांव जियेतां वो हांव स्वार्थान जियेतां. एका कुटुंबात एक पूत कसो, एक धूव कसो, वॉट इज माय कंट्रिब्युशन टू माय फॅमिली, हांव कितें दितां थंयसर म्हज्या कुटुंबाचें जिवीत खुशाल जावं, आनंद भरीत जावं. जातलें म्हजें कुटुंब खुशालकायेचें जातलें, म्हजे कुटुंबांत आनंद वसतलो. जी खरी खुशालकाय जेजू आमकां दिवंक आयलो आनी आमची खुशालकाय पूर्ण करूंक आयलो, ती खुशालकाय आमच्या कुटुंबांत आसलेली जेन्ना दर एक वांगडी कुटुंबाचो निस्वार्थी जातलो, सेल्फलेस, आपलें चिंतचो ना पूण आपल्या कुटुंबाचें चिंततलो, आपले आपणाकूच फाटी करून, आपणाकूच फुडें करून आपल्या कुटुंबा खातीर दितलो, आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या खातीर जियेतलो, आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या खातीर कश्ट करतलो, आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्याची सेवा चाकरी करतलो. तेन्ना एक सगळेच कुटुंबाचे वांगडी तर हे भशेन वावुरले, कितलो म्हूण मोग थंयसर वाडटलो, कितले म्हूण बोगसणे थंयसर आसलेले, कितली म्हूण समजीकाय थंयसर आसलेली, काय बरी सेवा चाकरी थंयसर आसलेली. आनी असल्या कुटुंबांत देंवचाराक सोयेक मेळचो ना, तांच्या जिवितांत दूख हाडून, तांच्या जिवितांत निराशेपण हाडून, तांच्या जिवितांत वायट हाडून. There will be no scope for the devil to interfere in such a family that lives together, stays together, prays together. देंवचाराक सोयेक मेळचो ना. आनी जें जेजून म्हटलां, हांव आयलां तुमकां खुशालकाय दिवंक आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण करूंक, तुमचो संतोश वाडूंक. हो संतोश मागीर आमच्या कुटुंबांत आमकां दिश्टी पडटलो. आनी मागीर एकेकल्याचें आमचें कुटुंब जर असलें बरें देखीचें कुटुंब, खुशालकायेचें कुटुंब जालें, देन पुटींग ऑल द फॅमिलीज टुगेदर, हे सगळीं गांवची कुटुंबां, समाजांतलीं कुटुंबां तर आमी असलींच, सगळ्यांची कुटुंबां असलीं जालीं, मागीर समाज बरो जातलो. आनी समाज
लिटल सोसायटीज इफ दे बिकम गूड आख्खो संवसार बरो जातलो. पूण आयज समाजान सगल्याक बरेपण आसा ना, संवसारान सगल्याक बरेपण आसा ना. कित्याक मुळावें बरेपण जे कुटुंबात आसूंक जाय तें आमचे मदें ना. हांव तुमचो सोमी आनी धोनी जावन हांवें तुमचे पांय धुल्यात, हांवें तुमची सेवा चाकरी केला, हांवें तुमचो मोग करून दाखयला. आतां तुमी वचात आनी तेंच तुमी करात. कोत्तात काय आमी? आयकता आमी जेजू कडलें. जेजू आमकां सांगता आनी जेजून आपल्यान करून दाखयला, सेवा चाकरी करून दाखयला, मोग करून दाखयला, साक्रिफीस ताणें आमचे खातीर केला. आनी हांवें केला तेंच आतां तुमी तुमच्या कुटुंबान एकामेका सवें करात म्हूण जेजून सांगला. पूण कोत्ता काय आमी? सगल्यांक आमकां स्वर्गार वचूंक जाय, सगल्यांक आमकां देवा कडल्यान बरेपण आमी सोदना. पूण देवाचें आमी आयकता काय? देवाचें जर आमी आयकल्लें, बापायन जर देवाचें आयकल्लें, आवयन जर देवाचें आयकल्लें, पुतान जर देवाचें आयकल्लें, धुवेन जर देवाचें आयकल्लें, सासूमायन जर देवाचें आयकल्लें, सुनेन जर देवाचें आयकल्लें, जाल्यार आमची कुटुंबां खुशाल बरी आसपाची, आनंद आसपाचो. थंयसर वायट आसचें नासलें. सगळे तरेची जी वायट आमच्या कुटुंबांत आयज आसात ती आसची नासली. थंयसर देव आसपाचो. आनी देव आसा जाल्यार खुशालकाय जी देव दिता ती आमच्या कुटुंबांत आसपाची. आयज आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारूया. आज आमी घरा घेतलेले वी आर गोईंग बॅक फ्रॉम हियर टू आवर फॅमिलीज. हांगा जावन परत तुमी आनी खंय वचपानात, बाजारांत वचपानात आनी खंय रावचे नात. परत तुमच्या घरा वेतीर, तुमच्या कुटुंबात वेतीर, तुमच्या आवय बापाय सवे, तुमच्या भावा सवे, तुमच्या भुरग्यां सवे, बायले सवे, तुज्या सासूमाय सवे, तुज्या सुने सवे वेतलेली. तांकां तुमी पळयतल्यात आनी तेन्ना तुमच्या मनांत येवंक जाय, हांव ह्या म्हज्या कुटुंबा खातीर, ताच्या बरेपणा खातीर कितें कोत्ता. हें म्हजें कुटुंब एक खुशालकायेची सुवात जावं, आनंदाचें एक मंदीर जावं. वॉट इज माय कंट्रिब्युशन टू माय फॅमिली? हांव कितें कोत्ता? ह्या म्हज्या कुटुंबा खातीर हांव कितले त्याग कोत्ता? ह्या कुटुंबाक हांव म्हजी कितली सेवा चाकरी कोत्ता? हांव ह्या कुटुंबाक म्हाकाच उणें करून ह्या कुटुंबा खातीर कितें कोत्ता? दिस इज द क्वेश्चन दॅट वी नीड टू आस्क वेन वी गो होम टुडे. आज परत घरा हांगासरली वेताना खरेंच जर ह्या नोवेनाचो आमकां फायदो जावंक जाय जाल्यार आमी घरा वचून आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक पळोवन आमच्या मनांत म्हणूंक जाय, हांवें म्हज्या आवयचे खुशालकाये खातीर कितें केलां, हांवें म्हज्या बायलेच्या खुशालकाये खातीर कितें केलां, हांवें म्हज्या बापायच्या खुशालकाये खातीर कितें केलां, हांवें म्हज्या घोवाच्या खुशालकाये खातीर कितें केलां, हांवें म्हज्या भुरग्यांच्या खुशालकाये खातीर कितें केलां, कशें हांव वागतां. वॉट इज माय कंट्रिब्युशन? हांव सेवा चाकरी कोत्ता, मोगान कोत्ता, म्हाका हुस्को आसा, हांव बक्षितां, हांव म्हाकाच उणें करून तांचे खातीर जियेतां. दिस आर द क्वेश्चन दॅट वी नीड टू आस्क. आमचो स्वार्थ आमी काडून उडोवंक जाय, आमचें आपलेपण आमी काडून उडोवंक जाय. म्हाका कितें फायदो जातलो हें चिंतप न्हय, हांवें म्हज्या कुटुंबाक कितें फायदो करूं येता हें आमचें चिंतप जावंक जाय. तें जायना देखून जायते वायट घडटा, जायते तरेचे वायट आमचे मदें येता. सोरोप येवप आनी झगडी करप, मारामारी करप, बोक्षणे दिनासतना रावप, असले जायते तरेचे आमचे मदें वायट आसा. कित्याक आमी एक कुटुंब कशें जियोवचे बदलेक, सेवे चाकरेन जियोवचे बदलेक, मोगान जियोवचे बदलेक आमी स्वार्थान जियेता, आपलेपणान जियेता. आमचो फायदो पळोवन आमी आमच्या कुटुंबाचें निसोन तोंड कोत्ता. हाका लागून जायतीं कुटुंबां मोडटात, तुटतात आनी खुशालकायेचें कारण जावचे बदलेक ती दुखाचें सुवात जाता. चॅरिटी बिगिन्स एट होम. आमी संवसारान बरें करूंक सोदता, समाजान बरें करूंक सोदता आनी आमच्या काळजान तर आमी आशेता हो संवसार बरो जावचो, समाज बरो जावचो, गांव बरो जावचो. तूं पयलो बरो जा, तुजें कुटुंब पयलें बरें कर, तूं पयली सुरवात कर बरेपणाची. तुज्या कुटुंबाक ती सुरवात जावंक जाय. आयज जेजू कडल्यान शिकुया. जेजून आपल्या शिसांक व्हडल्या समाजांत धाडचे आदी तांकां तांचे मदें सेवा चाकरी जियोवंक तांचे पांय धुवन तांकां म्हटलें, हांवें तुमची सेवा चाकरी केला तशी आतां तुमी पयले करात. तुमचे मदें जर ही सेवा चाकरी तुमी केली, तुमचे मदें एकामेका सवें मोगान जर तुमी जेले, मागीर हांव तुमकां पाठयतलों म्हज्या नांवान आख्ख्या संवसाराक वचून आनी थंयसर म्हजें गोवाय जावं. सेवे चाकरीचें गोवाय, मोगाचें गोवाय, उस्क्यान भरलेलें गोवाय, बोक्षण्याचें गोवाय तुमी दुसऱ्यांक दाखयल्यात.
द सेम थिंग टुडे जीजस विल बी सेइंग टू अस. आयज जेजू जे आपल्या शिसांत ताणें म्हटलें तें आमकां म्हणटलो, तुज्या कुटुंबान म्हाका पळोवन तुज्या आवयचे पांय धू, तुज्या बापायचे पांय धू, तुज्या घोवाचे पांय धू, तुज्या बायलेचे पांय धू, तुज्या सुनेचे पांय धू, तुज्या सासूमायचे पांय धू, तुज्या भुरग्याचे पांय धू. तेन्ना खरी खुशालकाय थंयसर आसतली, खरो संतोश तुमी अणभवूंक पावतल्यात. तेन्ना खरो मोग तुमचे मदें वाडटलो आनी हो मोग जर तुमच्या कुटुंबांत आसत मागीर तो तुमचे शेजारी पळयतली तेन्ना तुमच्या शेजाऱ्याक तो येतलो. यू वील बिकम द विटनस ऑफ लव टू दी अदर्स. आयज ही कृपा आमकां मागुया. जेजूचें सांगणें बेश्टेंच एका कानान आयकलें आनी दुसऱ्या कानान सोडलें आनी हांगासर आयलीं बरें न्हेसोन आयलें, थोडीं गायनां केलीं, साल केली, मीस केली आनी घरा गेलीं की खंय गेलो खंय ना, कितें मेळ्ळें कांय ना, असलें आमचें जावंक उपकार ना. आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेतला देखून आयज जेजू कडल्यान आमची कुटुंबां पवित्र भाग्यवन सेवे चाकरेची हुस्क्यान भरलेली जावची ही शिकवण घेतल्या उपरांत ती आतां आमी जिवितांत पाळूंक वावुया. परत घरा येता तेन्ना न्हूच आयच्या दिसा पूण आख्या आमच्या फुडल्या जिवितांत आमचो हुस्को आनी हावेस जावन दी आमची कुटुंबां एक मोगाची सुवात करूं, आमची कुटुंबां सेवे चाकरेची सुवात करूं, आमची कुटुंबां एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेली सुवात करूं, आमची कुटुंबां एक बोगसोणेन गितेली सुवात करूं. आमचो जण एकल्याचो प्रयत्न जावं दी. ल्हानविकायेन मारयेच्या, जुजेच्या आनी जेजूच्या त्या पयत कुटुंबाच्या वांगड्याच्या ल्हानविकायेन आमच्या कुटुंबांत आमी ल्हानवीक जावया. आमच्या कुटुंबाचें बरेपण चिंतुया, आमच्या कुटुंबा खातीर त्याग करुया. आनी अशें घडलें जाल्यार जायतीं व्यासनां आनी इन्क्लुडींग बेबदिकाय आमच्या कुटुंबांत आसा जी स्वार्था वरवीं येता. हांव पियेता, म्हाका बरें लागता, हांव बरो पियेता, असली बेबदिकाय काय आमच्या आसा. वो हांव ड्रग्स घेता, वो हांव स्मोकींग करता, वो हांव गॅम्बलींग करता, वो हांव चोरता, वो हांव नागयता, हांव सदां तापता, रागार जाता. हें असलें वायट जें देंवचार आसा जें आसा तें पयस जातलें जेन्ना आमी स्वार्थ पयस करतले आनी निस्वार्थान आमच्या कुटुंबांत जे येतले. देखून आयज जेजूक सांगुया, जेजू आमी घरा वेताना आमच्या सांगाता तूं ये आनी तुवें सेवा चाकरी केली तशी आमकां करूंक शिकय. तुवें पांय धुले तशें आमी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचे पांय धुवंक आमकां शिकय. तुवें आमचे खातीर खुर्सार मरून तुज्या जिविताचो त्याग केलो तशें आमी आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर आमकांच उणें करून त्याग करूंक आमकां शिकय. अशें जेजू लागीं मागुया आनी जेजूचे देखीन आमच्या कुटुंबांत आमी वागुया. तेन्ना आमची कुटुंबां पवित्र जातलीं, तेन्ना आमची कुटुंबां भाग्यवन जातलीं, तेन्ना आमची कुटुंबां मोगान भरलेलीं जातलीं आनी ताचो परिणाम कसो कुटुंबाचे सगळे वांगडी आमी खुशाल आसतले हांव, संतोशान भरलेलीं आसतले हांव. पयशे घोडे आमचे लागीं चड ना जाय, गिरेस्त आमचे घोडे चड ना जाय, पूण मोग जर आमचे मदें आसत, सेवा चाकरी जर आमचे मदें आसत, बोगसोणें जर आमच्या कुटुंबांत आसत, दॅट्स इनफ टू बी हॅपी. मनी डजंट मेक अस हॅपी, इट इज लव दॅट मेक्स अस हॅपी. इट इज द कन्सर्न फॉर वन अनदर दॅट मेक्स अस हॅपी. जायते फावटी आमी समजता पयशे जर आमचे मदें चड आयले, वस्तू आमच्या घरांत चड आयल्यो, आमकां जाय तें जेवण खाण तर चड आयलें आमी खुशाल जातले. नो, आय टेल यू, कितलीं गिरेस्त मनशां आसात ह्या संवसारांत सगळे तांचे लागीं आसा पूण खुशालकाय ना. कित्याक मोग ना, सेवा चाकरी ना, हुस्को ना त्या कुटुंबांत. टू बी हॅपी, खरी संतोश आनी खुशालकाय आमच्या कुटुंबांत जोडूंक आमकां मोगाची गरज, समजिकायेची गरज, सेवेची गरज, हुस्क्यान भरलेली एकामेका सगळें रावूंक गरज, त्याग करपाची गरज. लेट अस डू दॅट. आवर फॅमिलीज वील बी जॉयफूल वन. हें करुया आनी आमची कुटुंबां संतोशान भरलेलीं जातलीं, सगळे वांगडी कुटुंबाचे संतोशान भरलेले. वी मे नॉट हॅव टू मेनी थिंग्स बट वी वील हॅव हॅपीनेस एंड जॉय इन आवर फॅमिली. जे संवसाराच्या दिवंक जायना ती खरी खुशालकाय जी देव दिता ती आमच्या कुटुंबान बसलेली. देखून आमची कुटुंबां बदलुया, आमची कुटुंबां देवाच्या मोगान भरलेली, एकामेकाच्या मोगान भरलेली, सेवे चाकरेन भरलेली, हुस्क्यान भरलेली करून बरी कुटुंबां, संतोशाची कुटुंबां करून आयच्या मिसान देवा लागीं मागुया. आनी उंडो सोरो देवाक उबारतना आमच्या कुटुंबाक देवाक उबारुया, कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक देवा मुखार उबारुया. जेन्ना देवा तूं हो उंडो आनी सोरो बदलतलोय
तुज्या पुताच्या मासा रोगतान तशें आमच्या आवयांक बदल, आमच्या बापायांक बदल, आमच्या भुरग्यांक बदल, आमच्या सासूमायांक बदल, आमच्या सुनांक बदल म्हूण देवा लागीं माग. उबी रावन कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. उदीक करून जोण आपआपलें कुटूंब आपले नदरे मुखार हाडून, आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आपले नदरे मुखार हाडून देवा मुखार दवरचें. तांचे खातीर गुप्ती मागचें जेन्ना ही भाव भयणां व्हडल्यान आमचे पासत आनी आमच्या सांगाता मागतली. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या खातीर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले समाजी शिकवणी वरवीं गोऱ्याब्यांक समाजाचो बरवसो करूंक, गोऱ्याब्यांक मोगाचो संतोश जावूं आनी गरज तें मार्गदर्शन दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी घराबो समाजाचो बरवंसो म्हूण मानून घेवंक आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरतना दर एक घराबो वाडोवंक आनी चडोवंक बरे उपाय वापरूंक तांकां करपाक देवा लागीं मागुया. घराबो समाजाचो बरवसो पाप साय फ्रांसिस्कान आमोरस राकेशा हे धाकल्या घराबो समाजाचो बरवसो करूंक सगळ्यांक उलो केला. जायत्या घराब्यांक तरेतरेचे त्रास आडकुले फुड्यो करच्यो पडटात. असल्या वेळार दर एक कुटुंबाचो वांगडी बरवशां भरलोलो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. समाजांत बरें आसा तें वाडोवंक आनी समाजांत वायट आसा तें इल्लें इल्लें लिपयत करून दर एक घराबो भोव मोलाचें हत्यार जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळा बापा, तुमचे स्वर्गावेले कुटुंबान तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या सगळें तुमी मोगान चेतात. संवसारांतलें आमकां देखीचें कुटुंब मारिया जुजे आनी जेजूचें ही कुटुंबां दोनूय आमच्या कुटुंबाक नमुणें कशें जावन आमची कुटुंबां मोगाची सेवे चाकरेची समजकायेची एकामेकाच्या उस्त्यान भरलेली कुटुंबां जावचे खातीर तुजो आदार मागून ह्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमची कुटुंबां पवित्र कर, भाग्यवत कर. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक पवित्र आनी भाग्यवत कर आनी कुटुंबां भाग्यवत करून कुटुंबांनी बांदलेलो समाज भाग्यवत जावंक आमची मागणी आयक. हे आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा आमच्या जोण एकल्याचें कुटूंब आमी आतां देवाक उबारता. ही देणी आनी आमचें कुटूंब आनी ही आमची भेटोवणी सर्गीच्या बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. आपल्या मनातली मोहिनी आमच्या सोबेच्या गांवात सोबेत मानून घेवून परत तुमकां उगडास करता. तुमची कुटुंबां ह्या आल्तारार दवरात. एक तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचें नांव मनान घेवन ह्या आल्तारार ह्या उंड्या सोऱ्या सांगाता तांकां दवरात. अदीक कोण वस्कोत आसात, पिडेंत आसात, कश्टवतात तांकां देवाच्या वेदीचेर ह्या वेळार घालात. आमची कुटुंबां बदलूंक ह्या उंड्या सोऱ्या वांगडा देवा लागीं मागात. भोव व्हरत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुपा वरवीं आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोनवाळ्यान आमकां कृपा दी. ह्या उंड्या सोऱ्या सांगता आमच्या कुटुंबांकूय ह्या वेदीचेर आमी उबारतना आमचीं कुटुंबां भाग्योन पवित्र आनी मोगाची सेवे चाकरेची उस्क्यान भरलेलीं एकामेकाच्या कोर. संतोशाची सुवात आमची घरां आनी आमचें कुटुंब जावं शेकोर. हें आमी मागता तुज्या पुताचे जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाकीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुज्या अजापवंत तूं अजापवंत म्हूण आमी वळखून तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागीवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता. तिजे परबेक आमी तयार जाता आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावन तुज्या कोणवाळाय आमी वाक काडटा. शेकांचे पितुमेचेर कितली वर्ती तुजें विजमिता. सोर काळी मनशां ताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. ह्याच तुज्या ल्हानलीक चाकोन्नेचेर खालती कायेन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांच्या वाकाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोत. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर दिवची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारोवप. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco good porgo joya. Jesu melo, Jesu chibonsala, Jesu navya.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस सेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दर तुका आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूदान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं म्हूण मागतना तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी आमच्या कुटुंबांत जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुडोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुकीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोडशे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. हो जावन आसा पुनर्जीवन जाल्लो जेजू जो आमच्या आवय बापाय भुरग्यां घोवा बायले सांगाता, सासूमाय सुने सांगाता, आमच्या जोणेकल्याच्या कुटुंबान मोगांतल्यान सेवे चाकरेंतल्यान त्यागांतल्यान जिवंक सोदता, रावंक सोदता आमचे मदें. आमची कुटुंबां पवित्र भाग्योन करूंक आनी आनंदान भरलेली करूंक आमचे मदें रावंक सोदता तो जेजू. ताका शेवूंक, ताका काळजान घेवन, ताका घारा व्हरूंक आपयल्यात ती सगळी सुबाय. सोम्या तुमचे येवंक म्हाका पावना, जत्रानूच म्हाका बलाची गरज.
प्रार्थना. देवा आमच्या सर्गीच्या बाबा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सैमाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमच्या कुटुंबांनी खरो संतोश आमकां मेळटलो जाल्यार ह्या संतोशाची हातयारां आमी जण एकल्यान कुटुंबान जावची गरज. स्वर्गीच्या बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या मारये जुजे आनी जेजूच्या कुटुंबाचेर नदर मारून त्या कुटुंबांतल्या वांगड्या भाशेन आमी आमच्या कुटुंबान पवित्रपणान जियोवंक आमचीं कुटुंबां पवित्र करूंक संतोशाची सुवात करूंक वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळी दिवळी घालुया. नोवेनाचे मागणे फातिमा साहेब
उजवाड्याच्या पात्यापोरी फातिमा गावात संसाराचे डोळे मानव एकट्याने आलेल्या तुझ्या गावाचे राजूची कापडीची नवरांचे आस्थाने आमच्या गावचे फिरवतीची निवारा सगळ्या वाट्या विधाने रोडून आम्ही खाता पालून आमची सगळी सुना पैसा आमचो दुश्मन नाही सोडून तुमचो आवडो वाटलो स्वतः उतार आम्ही उठलो सेवेसाठी आम्ही शिव आमचे बळावे शांती म्हणून तुझा आसरो आमकां मेळ्ळो तुझ्या पुता हवाय दिलो बापाची भक्ती जावन मोगान भेस करून मोगान माये हे जिवन बदले बळावे तुझ्या काळजाचे आमचे आशीर्वाद आणि पवित्र आत्म्याचो आमेन. आमचे पासत विनोदी कोर भाग्यवन फातिमाचे सायबिणी प्रार्थया सोर्वेस्वर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य आंकवार मारयेचे विणवणेक ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचे काय साहेबांचो आशीर्वाद घेवंक आमचो तकल्यो बांदुया.